भगवंत कुरसाची कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरी एक बरी कबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस झाली. नमान मोरी एक कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मोरी एक देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोमियाची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे दिसाव. नमान मरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझे सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवासो पूत मुनी झालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. नमान मुरिये कृपेन बदलले सोमी देव तुझी सांगाता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फौल तुझ्या कुशीचे चेस. भगवंती मुरिये देवाची माये आम्हा पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाची माये आम्हा पासोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फाव जाऊच्या खातीर प्रार्थुया. येसूया बुढव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या ताज्या कष्टान आणि क्रुसा वरवी जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पावशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणानी होत म्हणून आम्ही मागताव त्यास ख्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आधी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोलव्या मुझ्या राखण्या सर्गीच्या दयेन माका दिलाय तुझ्या तबेन मुझी मोत उजवाडाय माका राग सांभाळ आणि सलय आमेन. लुका प्रमाणे शुभवार्तान 5:13 जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आणि म्हणले म्हाका खुशी आसा नितळ जा. म्हाका खुशी आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. म्हाका खुशी आसा आज तूं नितळसा. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हणले म्हाका खुशी आसा आनी नितळसा. ह्या सकाळीच्या वेळार हे कवजिणी धरून आमी उठला जावं फ्रो. आयचो दीस कसो आराम करचो म्हणलो समजा कळीत ना जावं फ्रो. आयज जेजूक उलो मारता आसतना जेजू आमकां जण एकल्याक म्हणटा की आज पुता म्हाका खुशी आसा तुवें बरो जावचें. म्हाका खुशी आसा तुवें आज हांसत्या तोंडांत रावचें. आज म्हाका खुशी आसा तुवें संतोश बरी जिवीत काडचें. आज म्हाका खुशी आसा तुवें उर्बे ओन जावन जिवचें. आज म्हाका खुशी आसा तुवें म्हज्या सांगता सदांच रावचें. आज सर्गीच्या बापा अर्घ दिव्या ताका आमी वाकणया. आज ह्या दिसा आमकां बापुरबाईचे उतार जेजू म्हणटा की जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हणले पुता बाबा म्हाका खुशी आसा तूं नितळ आसा. आज एक घडी आमच्या दोळे धांपया. कितल्याय पोटी देवान असलीच बुजवणेची उतरां आमच्या काळजांत घालून आणगी. कितल्या पडे त्या उतरा प्रमाणे जियोन आज सगळ्या वायटा पाठक नवे जिवीत आम्ही जियेत आसाव न्हय गी. हर एक दिसा ताच्या उतरां बळवंत जावन कश्टांतावन संकश्टांतावन आज आमी जय जोड घेवन आगी. त्या देवाक ह्या सकाळीचे वेळ अर्घ दिव्या. बापा तुका आमी अर्घ दितांव तुका आमी वाकंठांव तुका आमी दिनवासतांव. तूं विस्वासी आनी दयाळ आनी काकुदास जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो हर एक दीस मोग कर तुज्या भुरग्यांक राखोन आसाय आनी सांबाळ नासाय. तुज्या हर एका मांडवळ्या खातीर आमच्या काळजांत जाता तुका आमी अर्घ दितांव तुका आमी वाकणटांव
तुका आमी दिनवासता आस उतार आमकां म्हणटा एफेसकाराच्या पत्रांत अविस्म चार ओळी दोन आनी तीन आमकां म्हणटा की सदांच लांवीक बोळी आनी सोसनीक जावन चला. हांगा बो आपुरबायचे उतर आमी जायते पटी उतार आयकला. हांगा म्हणटा की पळय सदांच लांवीक बोळी आनी सोसनीक जावन चला. सोसनीक जावन चला सोसून व्हरूंक आमकां जायते कश्ट आसा. कुटुंबा मदे कुटुंबाच्या भितरच घोव उसांबळत आसतना बायलेन सोसून व्हरूंक जायना. जेदना बायल उसांबळ जाता आसतना घोवाच्यान सोसून व्हरूंक जायना. आज भुरगीं उसांबळ जाता आसतना घोव बायलांक आज आवय बापायक भुरग्यांच्या आवय बापायक त्या भुरग्यांक सोसून व्हरूंक जायना. हांगा म्हणटा की आमकां तुमी सदांच लांवीक बोळी आनी सोसनीक जावन चला. सदांच लांवीक बोळी आनी सोसनीक जावन चला. मुखार म्हणटा गे एकामेकाचे चड उणे तुमी मोगान सुदर्शन सदांच मोगान सुदन उसून वरा. संघ संस्थेन जामफ्रो या आमी एकवटान खंय रावताव इवन जामफ्रो एका घरांत एका संघ संस्थेंत जामफ्रो खंयच्या ऑफिसांत जामफ्रो कामांत कितेंय चड उणे जाताच आमी मनशां. हर एक दिसा आमचे तुमी चड उणे जावनच आसता. कितें ना कितें वयर पोंदा जावनच आसा. हांगा म्हणटा की पळय बापूर भयण एकामेकाचे चड उणें तुमी मोगान सुदसून वरा. रागान न्ही द्वेशान न्ही प्रत्ये फारीपण घेवच्या अर्थान न्ही आज मोगान सुदसून वरा. जेदना तूं मोगान सुदसून वरतें देव त्याच वतीर काम करता. म्हळ्यार देव जावन आसा मोग, मोग जावन आसा देव. जो कोण मोगान जियेता देव ताचे ते रास करता म्हणटा देवाचे उता. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आपूर बायन देवाचे तर म्हणटा की एकामेकाचे चड उणे तुमी मोगान सुदर्शन वरा. मोगान सुदर्शन वरा. आज मोगान सुदर्शन व्हेल्ले द्वारी कितली अद्भुता, कितली अचपा, कितली बरेपणां आमच्या जिवितान आमी अनुभव करूंक शकता. कितली मोगाचे न्हू एक गणीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. बापूरबायची टेस्टमनी हे टेस्टमनी द्वारे म्हाकाच कितल्या पटी म्हजो बाबार्थ आनी चड घट जाता आसा. एका बाबावांचो लँड कितल्या पटी प्रॉपर्टी प्रॉब्लम ह्या दिसांनी आमी आयकून आसा. राजी जाल्ल्या द्वारे कितली अद्भुत अचपा तेणी अनुभव करून घेतली. मोगाचे न्हू ह्या बाबावाचे लँड जेदना वांट्याच्या वेळार समा इक्वल वांटे जावंक आसले जावना. ग्रेस्त दुबळो म्हणलो मनोबत त्या स्वतर आयलो. भावान सुमार 80% लँड ताणें ताच्या हातान घेतली. 20% ह्या निमाण्या भावाक दिली. हो शांत रावलो कांयच म्हणूंक ना. आनी तांच्या घरांत उत्साह म्हणून दिले. बायल म्हणलें कित्याक तूं शांत आसय भावाक 80% दिलें. कित्याक तुका कांयच आसतना का गी तुकाय त्या जाणा भुरगीं आसात त्या भुरग्यांची तुका पडून वसूं ना गी. ताकाच हो भाव म्हणालो गी आज आमी सुदर सुनया तोय आमचो भाव. ताका आतां कळीत ना तो कितें करता म्हणून. एक दीस देव ताचे दोळे उक्ते करतलो. त्या दीस ताका समजतले आपणें कितें केलां तें सारकें न्हय म्हणून. आमी माग्या ताच्या खातीर तो अस्कस जाला म्हणून आमी अस्कस जावना. आज आमी सुमेते बळवंत जावन आसा. त्या खातीर आमकां रचलो देव आमच्या संगत आसा. आमच्या भुरग्यांक रचलो देव आमच्या संगत आसा. आमचो देव आमकां केदी सोण घालचो ना. त्या खातीर आमी शांत राव्या सुदसून या आनी माग्यां ताच्या खातीर कित्याक देव ताका आनी आशिर्वाद आनी बरो दी. हे गांवचे उलोवणें ह्या बायलेक कितेगी मन परिवर्तनाचें जालें. आनी सदांच दिन तो चारांच्या आराधना ती आसतालीं. मात्र न्हय की हर एक सांजेचे तेंचे कडेन एक घंटो मागणें सदांच मागून आसली. मागता मागता आसतना ह्या भुरग्यांक स्टडी कितें पयशे जायचे देव तांकां प्रोवायड करनासलो. देव तांकां राखून आसतो. मोगाचे न्हू सवस म्हयन्या भितर हो मालगडो भाव परतून त्या घरा आयलो आनी म्हणा लागलो की जे कितें आज तुजे आतां वांटो हांवें जाय म्हणून आशे द्वारे नालोवणे द्वारे हांवें आज घेतला. म्हाका तो वांटो नाका. आज समा अर्द अर्द इक्वल वांटे 50-50% जाय जे आसले ते हांवें दिवं ना. हांवें तुका 20% मात्र दिला. उरलो सगळो 80% हांवें म्हजे लागीं दवरून घेतला. त्या खातीर आज कितेंगी म्हाका हर एक दिसा हो जागो म्हज्या नांवार घेतल्या दिसता म्हज्या मोतीक समाधान ना. म्हाका ग्रेस्त कांय आसता आस्पदीक आसा भुरगीं आसा जाल्यार
त्या दिसतावर आसप्रिया सौ महिने हा निदान असताना असा म्हाका न्हीद पडना. हांव डॉक्टराकडे गेलो, सगळ्यांकडे गेलो, जाल्यार म्हाका न्हीद पडना. जाल्यार आज म्हाका हे व्यक्तीर म्हणलें की तुवें केल्लें तें सारकें न्हय म्हणून आज म्हज्या जिवितांत हांवें परिवर्तन केलां. म्हाका हो जागो नाका, म्हाका आज परतून आमचो संबंद जायचे आस्त नाका. तरी परतून राजी जाली ती जागो ताच्याच नांवार आसा. बावन म्हणलें म्हज्या नांवार तो जागो नाका, तुवें 80% घेतले तुज्या नांवान आसू दी. आमी माया मोगान जियोव्या, माया मोगान जियोव्या. मोगाचे न्हू हांगा म्हणटा की देवाचे उतार सदांच लान्वीक बोली आनी सोसनीक जावन चला. हो भाव लान्वीक जालो, देवान ताका आशिर्वादीत केलो. हो भाव हांकारान जियेलो, आस्त जाय म्हूण पाटी पडूंक लागलो. सौ म्हयने न्हीद नासतना ताचे मोतीचे समाधान विभार जावन गेले. आमच्या जिवितान कितले पटी अती आशेक सांपड न्हू आमी कश्टाक वळाक जावना गे, कितल्या लोकांची बरी फ्रेंडशीप आमी कुडके कन सोडूना गे, कितल्या लोकांक आमी निश्ठूर जावना गे. आज घोव बायलो संबंद विंगड जावना गे, भुरग्या बाळाचो संबंद विंगड जावना गे. हांगा उतार म्हणटा गे सदांच लान्वीक बोली आनी सोसनीक जावन चला. एकामेकांक सोडून तुमी मोगान सुदर्शन वरा पवित्रात्म्यान तुमकां एकवट आयल्यात. एकामेकां थंय समाधानान जियोंक एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा, एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. आज जांफ्रो वाड्या जमोतेन, आज जांफ्रो कुटुंबां थंय, आज जांफ्रो आमी खंय काम करता थंय एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. आज एकवट आसता थंय विंगड करूंक प्रयत्न करिनाका. हे विंगड करचे देवसाराचें काम जावन आसा. हे विंगडपण देवसारांतावन आयला, तो हर एक दिसा आमकां विंगड करून असमाधानां घालूंक देवसाराची मांडावळ जावन आसा. त्या खातीर पहिल्या कोरिंथ ग्रंथ 12:4 म्हणटा की आमकां मोग सोसनीक, मोग सोसनीक, मोग दयाळ, मोग दयाळ, मोग मसोर करिना, मोग मसोर करिना, आपलीच बडाय उलयना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान बोराना, आणि हंकारान बोराना. आज तुझ्या बाबासो तुझ्या कुटुंबासो मोग करते जाल्यार आज हंकारपणांतल्यान भायर येवंक आनी मागया. कित्याक हंकारपणा द्वारे आमी जायते पटी वायट सगळ्याक सांपडटे आसा. आज देवाचे तर मोग मसोर करिना. जर तुझ्या बाबासो तूं मोग करताय ते मसोर आसूंक नजो. जर तुझ्या बायलेचो, जर तुवें घोवाचो मोग करता, भुरग्याचो मोग करताय ते मसोर आसूंक नजो. आज तुवें संघ संस्थेन जांफ्रो, आज तुज्या हुद्द्याते आज तुज्या इश्टांचो तूं मोग करताय ते मसोर आसूंक नजो. फाटल्यान खबरो उलोवंक नजो, तांचे वायट पळोवंक नजो. ते कामांतून केदार काडचे म्हणून राखून रावचे, हे जावन आसा मोगाचे काम न्हय, हे जावन आसा दुस्मान काय देवसाराचे काम जावन आसा. आज आपुरबाय देवाचे उतार आमकां म्हणटा मोग सोसनी काय, मोग सगळें सोसून व्हरता, मोग दयाळ, मोग मसोर करिना, आज आपलीच बाडाय उलयना, हंकारान बोराना. आज मागीर आयच्या दिसा एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दिये देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे भितर पवित्र आत्मो आसा, देवाचो आत्मो आसा. त्या खातीर तो पवित्र आत्मो तुका चलोवंक शिकयता, तो पवित्र आत्मो तुका आदार दिता. पवित्रात्म्या सांगात तुमचे एगडी आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. आनी सगळीं सांगाता म्हणून म्हणया साम 51:10 सगळे सांगाता म्हणया. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दिये देवा, एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दिये देवा, एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दिये देवा, एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दिये देवा, एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दिये देवा, एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दिये देवा, एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. मगाचन एका गायनान बागेत असताना आज माग्या सुम्या आज सुदर्शन वरची सकत म्हाका लाभय. कसो हो भाव परतून आपल्या धाकट्या बावलो येवन राजी जालो, ताका आपली सूख कितें म्हण कळ्ळी. आनी ह्या भावांनी भोगशिरें मात्र न्हय, ती एकामेकाक राजी जावन परतून हे कुटाम जावन देवान ताका उबें केलें. आस्तस वरती न्हय, पयशेच वरती न्हय, जाय मोगाचे न्हू. आज ल्हानशा आस्ती खातीर, जाग्या खातीर, पयशा खातीर आज आसचो संबंद आमी कुडके करून देवसराक इडे दिवचे नाका. तुज्या गरजाक तुज्या भावाची गरज आसा, तुज्या कश्टाचे वळा अकंतचे वळा तुज्या भयणीची भावाची गरज आसा. आज कुटाम
परतून तो जेजू आमकां संगात मेळोवन परतून ते कुटुंबांत आमी देवाक अर्ग देवन ह्या गायनांत मणया वडार आनी दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. स्तुति करूया जेजूच्या माना खाती हालेलुया गान वर्सिया करून ताची स्तुति गीत गान स्तुति करूया जेजूच्या माना खाती हालेलुया गान प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीन आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक अशी येता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक ब्रेन स्ट्रोक जाल्ले आनी तो ट्रिटमेंटांत आशिल्लो. डॉक्टरान 6 म्हयन्या उपरांत ताचे सिटी स्कॅन करूंक सांगिल्ले आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार हांव सदांच वडा भावार्थान उसारनासली आनी देवाच्या दयेन ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. येदे व्हडले आजाब म्हज्या गोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्यदेवाक हांव कालच्यान तावन अर्गान दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्लासी म्हणली बहीन गोवा तावन आपली साक्ष दिवंक आशयता. ती म्हणटा, म्हज्या 9 वर्साच्या भुरग्याक एकच सने मस्त ब्रेस्ट दूख सुरू जालें आनी तें भुरगें मस्त रडोन आसलें. त्या वेळार हांव कंतीन बुडलीं. म्हाका कितें करचें म्हणून कळोवन येतलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत 17:24-14 हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली आनी देवाच्या दयेन आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्यदेवाक हांव काळजन तावन अर्गान दिता. जण एकले आमी सांगता म्हणून किर्तन 23:1-6 जण एकले आमी सांगता उसार आनी म्हणया पांचव्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेष घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागी तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. काळक्या फलक्या जावं चलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना.
कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजे भेद म्हाका धैर्य दिता म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वत्ता सगळ्या म्हज्या जिवितांत दयानी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली सर्वेस्परच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो हांगाची दोन टेस्टिमोनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण देवान आपल्या कुटुंबान केल्ल्या आजापा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या बाबाक किडनी ट्रान्सप्लांट करूंक आशिल्ले आनी ते वेगीनच अप्रुवल ताका मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार हांव सदांच वडा बावार्थान उसार नासली. तशेंच 3-4 वरांच्या पवित्र सक्रमेंताच्या आराधना वेळार वडा बावार्थान हांव मागो नासली आनी आतां ताका अप्रुवल मेळ्ळा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक ACCA एग्जाम दिवंक आशिल्ले आनी त्या एग्जामान ताणें बरें करून बरोवन पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार हांव सदांच वडा बावार्थान उसार नासली आनी आतां तोय बऱ्या मार्क्सान पास जाला. येदे व्हडले आजाप म्हज्या बाबाच्या आनी पुताच्या जिवितान केल्ल्या धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गान दिता. प्लीज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या बाबाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या बाबाक डेंग्यू आनी टायफॉयड जाल्लें आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार हांव सदांच वडा बावार्थान उसार नासली आनी आतां देवाच्या दयेन ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष ताका मोस्तू युरीन इन्फेक्शन आसलें. 1 म्हयनो ताणें वखद केलें तरी पूण ताका गूण जावन येतले आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार आमी सदांच वडा बावार्थान उसार नासली आनी आतां देवाच्या दयेन ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या त्या खातीर धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गान दिता. घडी आमचे हात आमी उक्ते दवरया. दोळे आमचे दंपया. आज आमच्या मदें मनोभेद आसा तंड आसा गी कितल्या मदें आमच्या मदें संघ संस्था जांफ्रो आज आमच्याच कामा मध्ये डिव्हिजन विंगडपण झाला. मसरा द्वारी मसरसो आत्म लुसिफेरसो आत्म जावन आसा. असले आत्म्याक आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत आमच्या संघ संस्थेन जावं फ्रो आमच्या खंय काम करता जावं हुद्द्याच्या मदें असले आत्म्याक आज भितर हाडूंक अवकाश दिवचो नाका. आज माग्या सोमया. आज तुज्या हातान आमी समर्पिता. आमच्या मदले सगळे दुस्मानगाची वणत नापयस्कर जेजू. तुजी दैवीक काकूत आमचे देवय जेजू. तुज्या भोव भगेवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. देवस्थानाक आनी काळोखाच्या पदवेक आमच्या जिवितान अधिकार ना भितर येवच्या खातीर कित्याक देवाचो आत्मा आमकां चलोवन व्हरता. सोमया आज मागता. ICU आसता, वेंटिलेटर आसता, मरणाचें आसता, लास्ट स्टेजीर आसता. वर्सान वर्सां जाग्या खातीर पयशे खातीर आस्ती खातीर कोर्टान केसकान आज दुस्मान काय उपसून आसल्या हर एकल्या कुटुंबाक हांव तुज्या मुखार उबारता जेजू. आज परतून तांकां राज्य जावची कृपा लाभय. ही दुस्मानगेची वणो तांचे तोंड पयस कर. सगळ्या वायटांत हांव तांकां निवार सुमया. आज मागता सुमया. आज आमचेले माग म्हणल्यार जण एकल्या भावण्यांक तुज्या कृपेन बरो आशिर्वाद आनी बेसम आनी दैवी सक्तेन बरो सगळ्या वायटांत उण्यापणांत अस्कत घायता सुटका आनी सडवड लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचें नांव. आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. ब्रेस्तराच्या दिसा सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इस्ट 1-6 वरां पर्यंत विनवणे खातीर पवित्र सक्रमेंत भायर दवरतलें हांव आनी काउन्सिलींग ह्या सुवातेर आसतलें. आनी सांजे 7-9 वरां पर्यंत विशेश रितीन सुटके खातीर मागणें आसतलें. सर्व पिडेस्तां खातीर पेकोवणेचें विशेष मागणें हांगासर आसा. ह्या सुवातेनी आसल्या सर्वांक व्हडा संख्यान येवंक आमी आपोवणें दितां. येदोळसो कळयल्या प्रमाणे कोंकणी कॅरिस्मॅटीक रिन्युअल मुंबय ह्या वर्सा 40 वर्सांचो जुबलेव संभ्रमता. ह्या बाबतींत नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर म्हयन्याच्या 1 शुक्रारा आ लेडी ऑफ सॅल्वेशन चर्च दादर वेस्ट ह्या फिरगजेंत सकाळीच्या 10 वरांतावन सांजेच्या 4:30 वरां पर्यंत एक विशेष संभ्रम आनी रेतेरेची मांडवळ आसा केल्या. हजर असल्या सर्वांकी सकाळी आनी सांजेची च्या आनी तशेंच दनपाराची जेवणाची वेवस्था आसा. ल्हाना भुरग्यांक, युवजणांक, वडिलांक आनी विशेष जावन म्हयन्याचो 1 शुक्रार जाल्ल्यान सर्व पिडेस्तांक एक पिकोवणेचें एक विशेश रितीन मागणें आसतलें. तुमची नांवां 9226948264 ह्या नंबराचेर बेगीनच दाखल करा. आमी सोमयाची दैवीक आशिर्वादां जाणून घेवया.
डिवाइन रिट्रीट सेंटर मरिन्यूर पट्टा केरला मांडून हाडटा भितरल्या गायांची पेकोवणेची एक वस्ती रितीर. नोव्हेंबरच्या 3-8 तारखे पर्यंत रितीर आसतली. ब्रदर प्रकाश आनी इतर यजक थंयसर हजर आसतले. येया व्हड संख्यान कुटुंबा संगता वस्ती रितीन सोम्याची दैवी कृपा आनी बेसांवां आमी जोण घेवया. मोगाचे न्हू तुमच्या गमनाक मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन्स चर्च नायगांव ईस्ट हांगासर मांडून हाडिल्ली 30 तारखेची नायट विजील कारणांतर पोस्टपोन केल्या. मुखल्या दिसांनी हाचे विशांत सडीत माहीत आनी विवरण आमी दितले. हांव आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. लुसियो डिकोस्टा म्हणलो बाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हजे पासपोर्टाचे रिन्युअल इश्यू आसले आनी ते एन्क्वायरी करतना म्हाका कळोवन आयले म्हज्या नांवार एक केस आसा म्हणून. आनी ते म्हाका केस आसली गोत्तनातली. त्या वरवीं म्हाका ताणी अरेस्ट करून इंडियाक आपोवन व्हरता म्हणून सांगलें. आनी हांवें तक्षण एमर्जंसी ट्रॅव्हल डॉक्युमेंट्स एप्लाय केले. मस्त म्हाका प्रॉब्लेम जाले तरी पूण हांव गेलीं. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्ल्या दांवाचे उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली. आनी हांव इंडियाक वचून पावतना म्हज्या वयर खंयचीच केस ना म्हणून कळ्ळें. आनी म्हाका तांणी एअरपोर्टांतच रिलीज केलें. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्यवादाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या गोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या गोवाक मस्त पांयदूख आशिल्लो आनी तसो पांयदूख सुमार जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. आनी तांणी दिल्ले दांवाचे उतार जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30:23 आमी व्हडा बावार्थान वसार नासिल्ल्यांव आनी आतां देवाच्या दयेन ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हाका काम करच्या जाग्यार मस्त स्ट्रेस जातलें आनी तो इन्चार्ज म्हाका मस्त उपाद्र दितलो. त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले दांवाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान वसार नासली. तशेंच 3-4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नासली. आनी आतां देवाच्या दयेन तो इन्चार्ज दुसऱ्या कडेन ट्रान्सफर जाला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्यवादाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. अर्चना लुवीस म्हणली बहीण कुवेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें इंडियाक विजीट केल्लें आनी म्हज्या भुरग्याचें वॉल आसलें आनी त्या वेळार मस्त पावस आसुल्लो. तेदना आमकां मस्त भंय दिसल्लें आमच्या भुरग्याच्या वॉला दीस पावस आयल्यार कितें करचें म्हणून. त्या वेळार आमी डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले दांवाचे उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान वसार नासिल्ल्यांव आनी आजाप म्हणल्या बरी म्हज्या भुरग्याच्या वॉला दीस एक शेनो पावस सयत येवना आनी आमचें भुरग्याचें वॉल बऱ्या रितीन जालें. त्या खातीर धन्यवादाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. अर्चना लुवीस म्हणली बहीण आपल्या बहिणीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजे बहीण युकेंत वस्ती करता आनी ताका मस्त तेंपातावन तें घर सोदून आसलें तरी पूण ताका घर मेळनातलें. बरें घर ताका मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान वसार नासिल्ल्यांव आनी देवाच्या उतराच्या सक्तेन आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें घर फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्यवादाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. अर्गान तुका सोमियान जेजू, होगडाप तुका सोमियान जेजू, महिमा तुका सोमियान जेजू.